Psalm 86. म्हज्या मागण्यांक कान दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी, कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. म्हाका राग, कित्याक हांव तुजो भक्त. तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार. तूं म्हजो देव, म्हजी दया कर सोम्या, कित्याक दीसभर हांव तुका उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोशान भर. सोम्या, कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारतां. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयक, म्हजें विनवणें कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच नात. सोर राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं. सोम्या, आनी तुज्या नांवांची महिमा गायतलीं. कित्याक तूं एकलोच वर्तो. विस्मितां तूं करताय, तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. सोम्या, म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. सदांकाल तुज्या नांवांची महिमा वर्णितां. कित्याक म्हजे थंय व्हरतो तुजो विश्वासी मोग. पाताळाच्या गुंडायेंतलो तुवें म्हाका निवारलोय. देवा, गर्वी मनीस म्हजे विरोध उठल्यात. जुल्मी मनशाचें बरी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. तुजी ते कसलीच पर्वा करिनात. पूण तूं सोम्या, दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं सोंसणीक, मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर. तुज्या सेवकाक तुजें बळ दी. तुजे चाकरणीच्या पुताक निवार. तुजे कुरपेची एक खुणा म्हाका दाखय. म्हजो द्वेश करतात ते हें पळोवन लजेक पडूं. कित्याक तुवें सर्वेस्परा म्हाका निवारलाय आनी म्हाका बुजयलाय.